सर माय गोवा नेटवर्काच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमचे भरभरून स्वागत। मया गावाचे जेन्ना नाव घेतले वता आणि मूर्तिकलेचे जेन्ना आमी नाव घेता तेन्ना एकूच जे नाव अशें आवर्जून सगळ्यांच्या तोंडान येता ते म्हटल्यार आमदार प्रेमीन शेटाचे। सो सर तुम्ही ह्या मूर्तिकलेन कशे पावले हे आमकां मातशें सांग। आमी हो व्यवसाय जो आसा आमी कला म्हणून जेन्ना आमच्या वडिलांनी आमकां हें शिकयलें तेन्ना ही कला आमी जोपासून दवरपाचें आयज पर्यंत काम केलें। आमचे वडील म्हणजे आमची आई किंवा आमचे पिताजी दोगूय जाणां आमी ह्या कामान पयलीं पासून आसले आनी वडिलांक तर ह्या कामाची खूब म्हायती आसली, नॉलेज आसली। वडील आमचे मास्टर ऑफ क्राफ्टमॅन म्हणजे जे पूर्ण मातयेचें काम करूं शकता। हो आतां गणपती आतां साच्यानसून काडलेलो आसा पण हेजी पूर्ण म्हायती म्हणजे गणपती कसो घडप, तेजो मागीर मोल्ड कसो काडप आनी मागीर तेच्या नंतर मुर्ती करता आसतना मल्टिपल मुर्त्यो ज्यो करता त्यो कश्यो करप, तेका हे जोडणी करची पडटा। पयल्या जेन्ना साच्यानसून जेन्ना मोड येता तेन्ना तेका बाकीचे भाग जे आसता हे ते लायल्ले नासता, तकली लायल्ली नासता, हात लायल्ले नासता, सोंड लायल्लें नासता। जेन्ना हो हे काडप साचो काडप, हो साचो सुद्दां काडप हो सगळ्यात म्हत्वाचो भाग आसा आनी हें काम आमचे वडील करताले। आमच्या वडिला पासून ही शिक्षण आमी घेतलां आनी आयज ह्या कलेचो प्रचार जावपाक जायो म्हणून आमी काम करीत आसा। जे कितें शिक्षण आमी संपादन केल्लें तें आमच्या आई वडिलां पासूनच केल्लें अशें थोडक्यात। सर